दिवचल मावळिंगे काजीच्या झाडांक उजो लागून शेतकारांचे 70-80 लाख रुपयांचे खंय लुकसाण जाला। तांच्यो सगळ्यो काजी लासून काबार। मात शॉकात करपी गजाल म्हळ्यार एकय सरकारी अधिकारी वा थळावे लोकप्रतिनिधी येवन तांकां मेळिल्ले नात। सरकारान तांकां कितें मदत करची, तांच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न सोडोवचो म्हण लोकांची मागणी। आपलो धंदो काबार जाला, संसार कसो चलतलो ह्या विचारांत तांची दुखात थांबनात। उजो आता कसो लागलो तो आमकांच काय खबर ना। उजो डायरेक्ट आमकां वयर पावल्या उपरांत कोणी तरी फोन केलो की उजो तुमच्या काजीन पेट्टा म्हणून। आनी चारय सायटीन कितें उजो आनी आमी मदें उरले आनी आमी भितर उलपाताले म्हणून हें केलें कितें आमी मागीर भायर सरले। काजी आतां तोरवाच्या टायमार आसल्यो सगळे लागलेल्यो थोड्या फाकांय पडलेलीं त्याच टायमार आमकां सगळें आतां हें लॉस जालें। आतां फुडें उत्पन्न जाय तशें कांय कळना पूण आमकां लॉसाक खूब हें त्रास जाले। कोण तरी हांगा तलाटी बी येवन पळोवन गेला? पुलीस पळोवन गेले। पुलीस पळोवन गेला आनी बाकीची यंत्रणा बाकीचे कोण निघना। पुलीस पळोवन गेला, तलाटीक एप्लिकेशन दिलां, तारा मामलेदारान धाडटा म्हणून पण सांगलें हांव पयलीं 3.5 लाख कॅश भायर उरलेले पळोवन म्हणून पळय आसले आनी आतां तो येयल्लो फकत डायरेक्ट काजींक येयल्ली निकती बेंडूंक स्टार्ट केली थंय आसली ती बी गेली। टोटल कलमां गेली काजींक आनी दीक येयलो आनी दीक येयल्लो काजी काज जायना। आतां तीच उत्पन्न कमी 15 ते 20 वर्सां जाय। बीकॉम मेरेन ह्याच हेजेरूच आदाराचेर काजीचेर शिक्षण केल्लें आनी आयज पळोवंक गेल्यार हांगासर ही जी परिस्थिती आहा ती पळोवन खरें वायट दिसता। कित्याक तर इतली वर्सां उत्पन्न जी आहा ती बुडलेली आसा आनी हेज्या फुडें हे काज परत बरतली आनी तांकां लागवड दितली अशी काय दिसना। टोटली हे काज जाल्या उपरांत मागीर जे दीस येताले सण जे साजरे करताले ह्या काजीच्या आदाराचेरच करताले। ताका लागून जर सरकारान तेंको ना दिला जाल्यार परिस्थिती ना घरका ना घाडका जातली। कमीच कमी म्हाज्या हिशोबान आमकां 70 ते 80 लाखा बरोबर हे फटको बसलेलो आसा। तेन्ना हें अशें जावपाचें न्हय, एका वरा भितर हें खावंक जाय म्हणजे कितें तरी आमचेर कोणाचोच हें ना जाल्यार अशें आमकां दिसून येता। आमी आतां हेजे फुडें कितें करपाचें म्हणजे काजी लावपाच्यो काय ना लावपाच्यो आतां प्रश्न चिन्ह पडलेलो आहा। ही जळली आहा काज ती ऑलरेडी सगळी मरतलीच। कोणाक 7 वर्सां जाली हांव ही काजी पळयता म्हणून आतां आमच्यो सगळ्यो जळ्यो ते आमकां कितें तरी अशें मेळोंक जाय। कितें जाणा नाल्यार तर आमी तेचेरूच पोट भरता आनी आमी कितें कामाक वचना धंद्याक वचना कितेंच ना आमचें, फक्त कादी उदीस आमी वर्सभर खाता। आमी पावसान हेका सारें हे ते सगळें घालता आनी अकस्मात दनपारच्या सगळें आख्खें पेट घेतलो खंयचेच वटेन पावलो आमकां मेळना। आमी बायलांनी खूब प्रयत्न केलो पूण खंयचे कडेन कांयच जालें ना। सगळें एका वरा भितर सगळें नश्ट जावन गेलें, सगळें आमचें उत्पन्न गेलें, आमच्या आयुश्याची कमाई सगळी केली। कितलो आमी प्रयत्न केलो सगळीं आमी बायलां मेळून झडपून उजो इतलो वयर सरलेलो की आमकां ते पालोवपाक सुद्दां मेळना। पोर्तुगालच्यान 12 भुरगीं गोंयांत VM साळगांवकाराच्या इंटरनॅशनल हॉस्पिटॅलिटी कॉलेजींत शिकपाक आयल्यात। कॉलेजीच्या स्टाफान तांचे स्वागत केलें। ह्या कॉलेजीन शिक्षणाच्या संदर्भात पोर्तुगालचो प्रधानमंत्री आंतोनियो कॉस्ता कडेन MOU सायन केल्लो, तांचोच हो एक भाग। It's a very historic occasion because we had signed the protocol with the Portuguese government last year in the presence of His Excellency the Prime Minister of Portugal, Antonio da Costa, for exchange of students. Last year our students went to Portugal. They had a very educative and good trip, and this year over 12 students from Portugal have come here to study, to imbibe knowledge at our college. It's a very historic moment for us. Well, I'll go ahead. Goa and Portugal share very good relationships, and I think this tie-up of ours with Portugal has really been a next level to bring this relationship even closer. Our ties with Portugal go beyond just food. It's the culture, it's the experience, it's their way of life, which our students from Goa will learn there, and their students from Portugal will learn in Goa. We are very happy that this has progressed. Already at VM Salgaonkar we have a tie-up with the University of Lisbon for law, and this is another way to strengthen the relationship with Portugal, which is the gateway to Europe for Goa.
घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.